नमस्कार येवकार तुमकां प्रायम टीव्हीन हांव निकिता वळवयकर। फुडें वयच्या पयलीं तुमकां सगळ्यांक नव्या वर्साची उनुनीत परबी आवडटा आनी तुमचें वर्स बरें वयचें ही आमची मागणी। तुम्ही जाणाच आसतली इलेक्शन कमिशनान SI ड्रायव्ह सुरू केलेलो आसा। हातून आमचे जे वोटर्स लिस्ट आसा ते अपडेट जावन येतले। हाचो सेकंड प्रोसेस जावन आसा व्हेरिफिकेशन प्रोसेस जो आमचो साऊथ गोवा मारगांव मामलतदारान चालू आसा। आमकां कळून येता की जे वोटर्स आयलेले थंय दुखी आसलेले कारण की त्यांचो प्रोसेस जो आसा तो खूबच स्लो आसा आनी तांकां एक दिसा पयलीं नोटीस धाडून तांकां आपयले वता। तर पळोवन घेवया ते कितें सांगूंक सोदता ते। आमचे व्हेरिफिकेशन जे अनमॅपिंग वोटर त्यांचे चालू प्रोसेस चालू सो कितें डॉक्युमेंट्स बी सबमीट करपाचे ते आहे कितलो टायम आसतलो एका वेळा ना आयज आमचे टोटल ऑलमोस्ट 15 फायदाची थोडे थोडे वोटर म्हणून हे आसा हियरिंग ऑलमोस्ट 300 सुमार वोटराची आसा व्हेरिफिकेशन 300 सो सगळ्या 300 नोटीस गेल्ले तेच मनशां माहीत कितें डॉक्युमेंट्स आपले हाडपाचे कितें तांकां ऑलरेडी बेलोन तांकां ब्रीफ केल्ले आसा आनी अकॉर्डिंग ते डॉक्युमेंट्स घेवन येता ते आमचे कडेन आमी व्हेरीफाय करता आनी ते डॉक्युमेंट्स आमी थ्रू कलेक्टर परत व्हेरीफाय करून तेजी हे पळयतले ऑथेंटिसिटी आनी मागीर आमी डिसायड करता। मातशें लोकांक खूब वेळ अशें लायनीन रावचें पडटा भायर मातशें ना पूण ऑलमोस्ट सगळे कडेन सेम सिच्युएशन आसता तशी येना ते तितलेच वोटर ते आमी फिक्स केल्ले आसा। सर तुम्ही आता जितके पार्ट आसा तुम्ही आपयला जरी आता एक्झाम्पल मडगाव करायला एक दिल्ली आसा हियरिंग नेक्स्ट डेट त्या डेटीचेर येवचे पडटे मदीं घेवचे ना ना मदीं कितें जालें म्हणजे सगळें मॅच जाता म्हणून आमी तांकां प्रॉपरली टायम दिल्लो आसा शेड्यूल दिल्लो घेवन येता ते आमचे कडेन आमी व्हेरीफाय करता व्हेरीफाय करता आनी ते डॉक्युमेंट्स आमी थ्रू कलेक्टर परत व्हेरीफाय करून तेजी हे पळयतले ऑथेंटिसिटी आनी मागीर आमी डिसायड करता। मातशें लोकांक खूब वेळ अशें लायनीन रावचें पडटा भायर मातशें ना पूण ऑलमोस्ट सगळे कडेन सेम सिच्युएशन आसता तशी येना ते तितलेच वोटर ते आमी फिक्स केल्ले आसा। सर तुम्ही आता जितके पार्ट आसा तुम्ही आपयला जरी आता एक्झाम्पल मडगाव करायला एक दिल्ली आसा हियरिंग नेक्स्ट डेट त्या डेटीचेर येवचे पडटे मदीं घेवचे ना ना मदीं कितें जालें म्हणजे सगळें मॅच जाता म्हणून आमी तांकां प्रॉपरली टायम दिल्लो आसा शेड्यूल दिल्लो। Unwell with fever and still in line. It's been, they called us 9, they said the timing is 9 to 12 and we are still standing here with no acknowledgement, no nothing, no information about what is happening. Such a big inconvenience. I don't know how many people are there this time and I don't know when it's going to be our turn. You think this is failure of Yeah, because we've been voting for over 20 years and nobody said that our voting cards are not correct or they have to be corrected. We just received the notice yesterday that we have to be here on 3rd Jan. They should have given at least some prior notice because there are a lot of functions going on these days and they know that this is a busy time for us. Leaving all of that, we have to stand over here, waste our time and we have no idea what exactly is being done. what is your demand? To streamline this process a bit more because our Aadhaar cards are already linked to our mobile numbers. All our information is already linked via the Aadhaar card. So they can easily verify it themselves. They don't have to make people stand in line. There's so much of wastage of paper. Everything can be done electronically. They have a goa.gov.in website. They can do it on that as well. We are anyways doing our registrations, our tax payments, everything online. So why can't this be done online? You think only Goan people, original Goan people suffers this? I would like to think so because a lot of Goans I can see standing in line and I can't really tell who is a non-Goan, who is not a non-Goan. But whatever it is an inconvenience to humans. व्हेरिफिकेशन चालू आसा कितें जालां लोकांची गर्दी दिसता हांगा। आमी हे पयलीं बी उलयल्ले आहा कळ्ळां तुका लोक हे भाशेन लायनी रावपा पडले जाल्यार वाजेन वयतले समजलां तुका आनी इतले लोकांक एक बरोबर आपोवप हे म्हाका खंय तरी सारकें दिसना कित्याक हे व्हडलें आजचो टायम आशिल्लो कितले 9 to 12 आज ऑलरेडी भायर जाले भायर जावन उपरांत सुद्दां कितले क्रावड आसा पळय सो म्हाका दिसता कमी लोकांक आपोवन आनी हे जे 16 पासून आहा पळय तें एक्सटेंशन सामकें गरजेचें कित्याक हिंग पावल म्हणटरी मरे लोक लायनी रावतात भितर पावल म्हणटरी तांकां सांगता एडिशनल डॉक्युमेंट कितले तरी तांगे सपोज मिसींग आहा जाल्यार परतून येवपा पडटा आनी हे भाशेन जालें जाल्यार लोक वाजेन वोटू नाका म्हणटाले आम कितें करून आमी आतां फॉलोअप करता लोकां कडेन कितले जाण सांगता तुमगे वोटां आमकां येत ना म्हणून जखमार म्हणटात अशें सो हे भाशेन जावपा जायना आमी मुद्दाम जावन सांगपा म्हणून हात जोडून अपील सुद्दां केल्लें हांव आतांय करता लोकांक इवन हियरिंगा सभा आपयले प्लीज एटेंड जावा कित्याक मेन तुमचो इम्पॉर्टंट म्हणल्यार तुमी रोलार रावपाक कित्याक
आज हे भाशेन ही जी परिस्थिती केल्ली आहा ते अशें आमकां दिसता की मडगांव आनी इवन हेर कडेन जे बीजेपीक वोट्स पडपाक शकना तांकां खंय तरी सिस्टमॅटिकली एलिमिनेट करपाचो हो प्रयत्न आमकां सामको दिसता हो चार्ज आमचो डायरेक्ट सगळे बाबा हो प्रोसेस घरा कडेन वचून बीएलओ करपाक शकता एक्झॅक्टली सपोज डॉक्युमेंट सपोज आसा जाल्यार बीएलओन कलेक्ट केलें जाल्यार इतली गर्दी जावपाक गरज ना न्ही कोणा बर्थ सर्टिफिकेट दिवपाक जाय म्हणटा ते कोणा आनी कितें लिंक मेळना म्हणटा ते समजला सो लिंक आतां ओल्ड 2002 रोलाचेर नांव एक मातशें रॉंग आसा आनी आतां नांव सपोज डिफरंट आहा बापयचें बी समथें लिंक त्या टायमार सर्टिफिकेट दिवपाक हांगा पळयतात समजलें हें पळयता तें रॉंग पूण 3 फावटी बीएलओ घरा येता पळय हय. तेन्ना फर्स्ट फावटी देंवतो सेकंड फावटी तेणी लिस्ट मारपाक शकता इवन ताज्यान सुद्दां घेवन येतात आतां 65-70 वर्सांच्या लोकांक जे बरें ना ते कशे येतले हांगा जे कोणाचे कोणूच ना घरा कडेन आतां कोण सपोज फॅमिली मेंबर आसा तो येवपाक शकता कोणाक धाडपाक शकता हांवें सुद्दां आतां 2 फॉर्म हाडला जे 75 क्रॉस आसा समजा आनी ते खरें बरनाक हांवें रिक्वेस्ट करून तांकां हें करपा लायला एक्सेप्ट करपा लायला सयो हे जे SIRची अपडेट आसा ती तूं कंटिन्यू घेत आसा म्हाका एक सांग जर आतां कोण फाटीं फॉर्म भरून जर आउट ऑफ कंट्री गेला जावं दुबय गल्फाक कोण आसता ते गेल्या तांकां समज आतां हे व्हेरिफिकेशन करपाक कशें कितें आसा कशें जातलें आतांच सांग म्हाका कितें केलां तेंच्यांनी कितें दवरलां ते म्हणटा ऑनलायन म्हणटा ऑनलायन सुद्दां केलें न्ही ऑनलायन सायट सारकी मेळना आतां सेकंडली आतां फॉर्म 6 आतां जे वोटर्स शिफ्टेड जाला तांकां फॉर्म 6 भरपा पडटा आतां फॉर्म 6 फॉर्म सपोज हांगा घेवपाक गेले जाल्यार ते बीएलओ मेळ म्हणटा बीएलओ म्हणटा आपणाक कोर्टा कवर जालो डावनलोड करा म्हणटा सो ही परिस्थिती म्हाका स्वता बघल्या तेका लागून विथ एक्सपिरियन्स सांगपा सोदता फॉर्म 6 सुद्दां ना आमचे कडेन जायती फॉर्म ना समजलें ऑनलायन म्हणटा ती आसा गजाल जायना आमी सुद्दां ट्राय केल्ले आहा सर्वरा पण कितें तरी प्रॉब्लम जाता वेदर शटडावन केल्लें आसा जाल्यारूय आमकां खबर ना हे एक्सरसायज चालू आसा म्हणून समजलें पूण मेन इम्पॉर्टंट आतां इतले जे डिलिशन जातले शिफ्टिंगा लागून डिलिशन जातले सो तांकां रिएंटर जावपाक ते आतां वेरेवर दे हॅव शिफ्टेड तांकां फॉर्म 6 अवेलेबल ना सो आमी मागता की लोकांनी फॉर्म 6 खंयचा जाल्यार अरेंज करता जाल्यार आमकांय जाल्यार कॉन्टेक्ट करचें समजलें वी वील हेल्प देम समजलें बट सी दॅट यू ऑल कम ऑन द रोड्स कितें हें गोंया खातीर तांकां सेकंड कोण पॉलिटिकल लिडरा खातीर न्ही पूण गोंयच खातीर तुमी मातशे इलेक्शन रोलाचेर रावचे म्हण आमकां सगळ्या गोंयकारांक थंय मागणी तेजें आनी कोणा ते नेक्स्ट डेट केन्ना ती खबर ना न्ही नेक्स्ट डेयाक गोडे दुसरे लोकांची डेट आसतली सो ती क्रावड आसतलो सयो आतां इतली लायन लागता तुका दिसना भितर तेंच्यांनी आपलो स्टाफ वाडोवन काम फास्ट करचें कशें स्टाफ आतां तांचो सगळो लिमिटेड आसा कित्याक एंटायर ऑल 20 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा न्ही आय मीन ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज सालसेतीचे हांगा चलता सो त्या टायमार एक्सटेंशन वील बी द ओनली दिस थिंग आनी लेस लोकांक हियरिंग आपयता कळना तुका लेस लोकांक हियरिंग आपयलें जाल्यार लायनूय कमी जातली आनी एक्सटेंशन इज अ मस्ट आमी डिमांड करतले चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक की हाजें एक्सटेंशन दिवचें म्हणून सो दॅट इवन द स्टाफ एंड द कन्सर्न AERO आहा ते तेंचोय लोड कमी जातलो लोक येता 2-3 वरां लायनीन रावता वयतात आमकां मेळटा लोक ह्या लायनी आमी रावपाक काय म्हणटात ते आनी वयतात समजला सो विच इज रॉंग फायनली हें गोंयां मार पडपाचें हांकां जाय तें लोकांनी वाजेन वोटींग रायट सोडपाचें हें हांकां जाय वोटर हे कलर खबर आहा तुमकां हांव स्पेसिफाय करना आतां लायनीन कोण आहा ते पळय समजला जे ओरिजिनल चडशे आतां ओरिजिनल दिसती पडटा ताका आमचे समजला हेर आहा ते कितें आहा म्हणल्यार तेंचे सगळें सारकें आहा सो हेजेर तुका कडेन येता हे मडगांवच्या आमदारान कितें सुमार करून दवरलें आहा ते आपले BLO घेवन कलर पळय हे SIRचे बर्डन एक लोकांच्या माथ्यार हाडलां अशें दिसता हाडलाच अननेसली हाडला आनी कॉम्प्लिकेशन करून दवरला समजला कोणाक खबर ना सारकी खबर ना कितें करपाचें तें हो व्हड प्रश्न जाला सर Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.